I am very thankful to Honorable Chief Minister of Goa. कित्याक हो इशू आसा तो Honorable Chief Minister कडेन हांवें मांडलेलो आसा आनी म्हाका एश्युअर केल्लेले चीफ मिनिस्टरान की बाबा ही जी घरां आसा तांकां जे पर्यंत आमी रिहेबिलिट करना ते पर्यंत आपूण ती तोडपाक दिवपाना म्हणटा आनी हांवेंनूय त्या लोकांक एश्युरन्स केल्ले आसा जे पर्यंत तुमी रिहेबिलिट जायना ते पर्यंत बाबा तुमी थंय रावतले म्हणून आनी म्हाका दिसना एमपीडीक कसली घाई आसा तो कांय प्लेस कसलो युजेबल न्हू एमपीडीक सो तांकां एमपीडीन इतले फास्ट की प्रोसेस कित्याक करता म्हाका खबर ना जेन्ना एमपी स्वता सीएमान तांकां इन्स्ट्रक्शन दिल्लेलें आसा की वी वील फर्स्ट रिहेबिलिट देम एंड देन वी वील हँड ओवर दॅट एरिया टू यू तरी पासून तांकां फर्स्ट टायम केलेलें एक 8 महिने पयलीं जेन्ना वचून तांकां आमी सांगलेलें बाबा मागीर कर हांकां रिहेबिलिट जाल्या उपरांत सो म्हाका खबर ना काल अचानक ते पयर येयले आनी ते डेमोलिशनाक येयले बट सीएमाच्या इंटरफिरन्सान आमच्या इंटरफिरन्सान ते आमी सद्या तात्पुरती स्टॉप करपाक शकले बट म्हाका खंय तरी अजून पर्यंत म्हाका हें दिसता की जे पर्यंत रिहेबिलिट जायना एमपीडीन ते कसलो स्टेप घेवपाचो ना आनी हांव घेवपाकूच दिवपाना ही फक्त तारीवाडेच्या एरियाक लागून न्हू बाकीच्या एरियेन सुद्दां एमपीडी अशीच मिसचीफ करता आमचे हर्बरचे लोक कोर्टान वचून जिखली केस एट लोअर कोर्ट मागीर डिस्ट्रिक्ट कोर्टान जिखली हायकोर्टानूच जिखली आतां ते एमपीडी तांकां सोदपाक सुप्रीम कोर्टान वयता आतां तूं म्हाका सांग जेन्ना ते लोक रायट आसा ते पोर्चुगीज टायमा वचून लोक रावपी लोक थंयसर तिवूय एरिया ते आपले क्लेम करता आतां सुप्रीम कोर्ट आतां कोण वयतलो एमपीया लोकां कडेन ताकद आसा सुप्रीम कोर्टान येवपाक सो एमपीडी मुद्दम मिसचीफ करता आमच्या लोकांक सोदोवपाक आनी हांव ते केन्नाच पसून घेवपाना एमपीडी कितल्यो जावं ते सेंट्रल गव्हर्मेंट आसूं बट हांगा जे लोकांक त्रास जातले म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन हांव उबो आसतलो आनी कोणाक जे घर म्हणटा ते केन्ना मोडपाक दिवपाना आयज पर्यंत म्हाका आतां 2 वर्सां क्रॉस जाले अजून पर्यंत तुमी मुर्मा गोवान आयकलां आसतलें कोणाचे घराक म्हणटा ते आमी टच करपाक दिवना हेन पयलीं तुमी पळयलां मुर्मा गोवा वॉज द सेंटर पॉयंट जे डेमोलिशन जायत आसलेलें हेन पयलीं लोकांची घरां सो आतां म्हणटा ते म्हाजो एकूच हें आसा की घर म्हणटा ते लोकांक रावपाचो जागो आनी तेच्या लोकांक सुखान रावपाक मेळोंक जाय घराक केन्ना हांव डेमोलिश करपाक केन्ना दिवना सदांच फुडें आसतलो आनी केन्नाच कोणाक हात लावपाक दिवपाना घराक हें हांव म्हाजी